आतां 50 इयर्स तियात्र कॉम्पिटिशन तातूंत भाग घेता आयज सागरची रात कितें तुमकां सांगता? खूब खोस भोगता कारण आमी अ गटांत ए ग्रुपांत पयलेच खेप आयल्यात. फाटले खेप आमी ब गटांत आशिल्ले, हे फावटी आमी अ गटांत आसात आनी तेवूय जाल्यार 50 वर्सां भरतात स्पर्धेक ही आमकां संदी मेळ्ळ्या आनी हे संदेचो खूब खुशालकाय भोगता, आनंद भोगता. तुमी जायतीं वर्सां सगळेच खेळांनी जावं चिल्ड्रन जावं ते कॉलेज हातूंत तुमी खूब इनाम जोडल्या, पयले इनाम जोडल्या, गेल्या फावटी बीग आयज ह्या फावटी कितलें प्रेशर आहा तुमकां? तो प्रेशर व्हडलोसो प्रेशर कांयच ना आमचेर, कित्याक आमी आमची रिहर्सल वेवस्थीत केल्या आनी आमचे एम एकूच आसा, मोख एकूच आसा की सगळें वेवस्थीत परफॉर्मन्स जावचें, सादरीकरण बरें जावचें, हाचेरूच आमचो फोकस आसा. आनी कितले नवे कलाकार नवे म्हणल्यार 80 to 90% आमचे जे कलाकार आसात, आर्टिस्ट आसात, ते नवे आसात आनी म्हजे पंगडान सदांच नवे आर्टिस्टांक पयली संदी आसता आनी नवे आर्टिस्टूच घेवन आमी परत एकदां अ गटांत आयिल्ले आसात. ओके, तुमकां आतां कितें सांगपाक जाय की आतां 50 इयर्स तियात्राक बोल्ली आनी तुवें सगळे तियात्रान वांटो घेतला? एक बरी संदी तियात्र स्पर्धेक 50 वर्सां भरतात कला अकादमी आनी कला अकादमी खातीर परबी फावता. कारण कसलो ब्रेक नासतना, खंडीत करिनासतना ही स्पर्धा चालू दवरल्या. डिस्पायट सुरवातीच्या काळांनी कांय कमी पार्टिसिपेशन स्पर्धेक कमी आसून लेगीत सुरवातेक मदीं काळांनी अजून मेरेन ही स्पर्धा चालू आसा आनी हे वरवीं तियात्राक कला अकादमी सारकी संस्था कडल्यान जो प्रोत्साहन जाय, जी उर्बा जाय, ती उर्बा मेळत आसा आनी तियात्र एका वेगळ्या स्टँडर्डाचेर, एका वेगळ्या लेवलाचेर पावत आसा. हे स्पर्धेंतल्यान ही बरी गजाल आसा. तुमी भुमिका करपाची आयज? हांव भुमिका करता, भुमिका करपाक म्हाकाय आवडटा, बट हे फावटी मातसो कमी भुमिका दवरल्या, नव्या कलाकारांक संदी मेळची हे खातीर. आनी कितें दिसता कॉन्सेप्ट आमचो मोग तशी रिलेटेड टू सम सोशल आनी एनवायरमेंटल इश्यूआंचेर आसा आनी खास करून आदीं जो आमचो जी परंपरा आसल्यो, जे परंपरेचे थोडे गजाली आमी हातूंत डिस्कस केल्ले आसात कथां भितर. आनीक नविदाद आसा, एटेम्प्ट केला एक नविदाद हाडपाचो. सादरीकरणा उपरांतूच ही नविदाद कितें ती सिद्धी जातली. ऑल सेट. या हय, थँक्यू, देव बरें करूं. बारेबाट सोशल एंड कल्चरल असोसिएशन राय सालसेट आपलो तियात्र सादर करतले. ताचें नांव जागरणाची रात. हाचो बरोवणार आनी दिग्दर्शक मार्कस गोन्साल्वीस हाचे लागीं मागता की ताणें माचयेर येवन कला अकादमीच्या वतीन फुलां भेटून घेवची. देव बरें करूं. खबर ना परत एक आमी सोडोवपाक मेळटले काय ना ते जाको म्हजो पाय पयलो जागरान खूब नेसला खंय. ते खांबी जागार सोडितूच म्हजो पाय म्हज्या आंगात येता काय दिसता. खूब उदास येता ताचो म्हाका. तो आसलोलो जाल्यार तेन्ना लेगीत आनंद नांवाची एक समुदाय हांगा वस्ती करून गेलेली असो म्हजो पाय सांगतालो. भविष्यवादी हे म्हणाक धर्म लागना, लागता ती परंपरा मनशा आनी सोयब्या कडेन नाते सांबाळपाचे. तेन्ना लेगीत सगळे हांगाच येवन बसताले. गांवांत कितें वायट जालें जाल्यार हांगाच बसून उपाय काडटाले. चल नांव सांग. म्हजें नांव रोमियो खुलासो आनी हांव नावेलींचो. आनी आयज तुमी तियात्रान कितें आहा तुमचें? म्हज्या तियात्रान हांव सद्या हेजे आतां लायट इफेक्ट्स आनी सेटअप म्हजो हांवें सेटअप रेडी केला आनी लायट इफेक्ट करता. लायट इफेक्ट सेटअप करपाक तुमकां हय रिहर्सलाक बी येवचें पडटा तुमच्या बरोबर? हय, सेटअपा पयलीं तेका तो सांगता आपल्या अमके भाशेन जाय सेटअप, मागीर तो आमी रेडी करता, मागीर तो चॅक करपाक येता कितें करपाक जाय, चेंजीस करपा पडटा
आनी लायट फॅक्ट्स प्रॅक्टिसा वचपा पडटा कित्याक ते पयलीं बगर जायना सगळे तुमकां प्रॅक्टीस आसता प्रॅक्टीस आसता हय जर लोकांक दिसना सेटींग आसता ना तेंची डायलॉग्स अमके आसता तेंचे मुवमेंट आसता ते फॉलो करपा जाय आसता ताका लागून लायटिंगाक हय जाय पडटा आनी तुमी केन्ना ट्राय बी केला एक्टींग करपाक एक्टींग हांव पयलीं ड्रामर ड्राम वाजयतालो एरल पेरीच्या तेन्ना ग्रुपान क्रिस पेरी बरोबर हांवें एक पार्ट कॉन्सर्ट वाजयल्लो हांगा फातिमा कॉन्वेंटान खूब वर्सां पयलीं आनी हय मागीर हांव तियात्रान कॉमेडी करपा लागलो पयलीं म्हळ्यार आमी बरयताले भुरगे आनी अशें करून स्टेज परफॉर्म करताले सगळे रोल केले तुमी हय कॉमेडी केल्लो एक पार्ट नेगेटीव रोल केल्लो मागीर म्हाका कोणें ऑफर दिली म्हाका तियात्रान लायट मारलो काय म्हूण हांवें पयलीं केन्ना मारूं नासली तो जुजे दो वेली म्हणटा तो म्हजो काजन तो हेळ बरो बी पयलीं तियात्रान बी नासता तो म्हणपा लागलो रोमे तूं लायट मारलो हांवें म्हणलें हांवें केन्ना लायट मारूं ना तुका जातली म्हणपा लागलो तूं मार म्हणपा लागलो आनी साल्वादोर आफोन्साचो पयलो तियात्र वारें येता ते वाटेन ते तियात्रान हांवें फर्स्ट लायटींग केलें तेन्नासान तुमी सुरवात केली हय तेन्नासान मागीर सुरवात केली मागीर बारीक बारीक करतालो पूण मागीर कॉम्पिटिशनान चान्स पडला कितें आसता चॅलेंजीस आसता हय कॉम्पिटिशनान जायचे चॅलेंजीस आसता आनी लायटींग डिफरंट आसता आमचे प्रोफेशनलान तितलें खास तांकां तितली खास लायटींग जाय अशें आसना तेंचे हें लायटींगूय मार्क्स आसता हय लायटिंगाक मार्क्स आसता हय आनी आयच्या तियात्रान कितें आहा लायटींग लायटींग आहा तेंचे भरपूर आहा सगळे स्पोर्ट्स लायटिंगाचेर चडशें चड प्रेशर आसता हय खूब प्रेशर आसता आनी तेजे चडशे स्पोर्ट्सान जर आहा चड एरिया पासून तितले ना तेज्यो ते भाशेन ऑल सेट या ऑल द बेस्ट ओके थँक्यू तुमचें नांव सांगा स्वीटी गोम्स म्हजें नांव डिनोरा बरेटो हांव कार्मोना रावतां आनी हांव नायलेचें कशी आसा तुमी इतले पयस सिंगर मेळपाक कशें रिहर्सल जाता एक जाग्याचेर मेळटालीं हय आनी आयज कितें आहा तुमचें कॅरेक्टर कितें आहा सद्या आमी फकत सिंगिंगाक आहे आनी हांव ओपनिंग आनी म्हजें एक सोलो आसा ओके ओपनिंग डुएट आनी कोरल केन्ना सावन सुरवात केल्ली तियात्रान नाचपाक आनी कोण आहा तुमचो तियात्र म्हगे दाडा तियात्रान नाचतालो पयलो तेजेसून तें येयलां नांव कितें जालें जोकी गॉमिस म्हजें कोण ना तियात्रान तूं फर्स्ट तियात्र हय कोण सपोर्ट आसता सपोर्ट एज अ प्रोफेशन हांव एक सिंगर जायते बँडांत आसता हांव सो तियात्र कॉम्पिटिशन आहा ओलेंटन ड्रामा हांव तितून पार्ट घेता आनी कितें तें आसा सोलो सोलो मुंगे सोलो दुडू ताचें वॅल्यू कशें आसता तें तेजें हांव सोलो करता आनी तुमी आतां सगळीं बराबर आहा कोरल ओपनिंग ओपनिंग सॉंग तेजी एक लायन स्टार्टींग ओके कोरस माग मागत राव तुका ते जेरूर मेवतले सोद सोदीत राव तुका जाग्या ते पावयतले थँक्यू येस थँक्यू सो मच Shami bolon monta min kora kauni
विनीता साल्विना डिकोस्टा. आणि खंय रावता हांव रायचें. आणि केन्ना सावन तुमी सुरवात केली ती हांव सिक्स स्टँडर्ड आसतना हांवें सुरवात केली. मागीर हांवें जायत वानेक प्ले केल्यो, तियात्र केले 4-5. मागीर एक 20 years गॅप पडलो म्हाका. मागीर आतां 2020 सावन हांव परत स्टेजीर येयलां. आनीक आणि कितें सांगता तुका कला अकॅडमी तियात्र कॉम्पिटिशन ह्या वर्सा रुपया गोल्डन भांगरा उत्सवाक आमकां ही सोयेक मेळ्ळो देखून हांव आभारी आमच्या डायरेक्टराक आनीक सगळ्यांक पळोवप्यांक. आणि कितें तुमचें एक्टींग आहा कॅरेक्टर म्हजो सिरियस रोल आहा मेन कॅरेक्टर. हय नातालीन म्हजें कॅरेक्टर. कितें तुमकां सांगता डायरेक्टर कितें म्हाका हे मार्कूस डायरेक्टरा जायतें डायरेक्शन मेवलां. फर्स्ट टायम हांवें डायरेक्शन घेतलां आनी हांव आनी चड एक्टींग बरें करूंक. ऑल सेट येस ऑल द बेस्ट थँक्यू. राखूंक जातलें न्ही हे काणगिणीच्या रुखा कोडे कांयच न्ही. चल बोस द्या उभा जाय मरे गुमन. आमी येयलाई मांडाळी आमगे खबर तुम सांगताय इतून तेंपल तुम दिसलाई आमगे जागर तुम चोयाई दुर्गाची ठिकाणी. बातीस एक सांगा फाल्यां फाल्यां आमची राखण करपीच ह्या रुखाची वाडा मुळा हुस्कोत पडली जाल्यार आमचे आसरे आनी आमचे जिवीतूच भाड्याक पडले जाल्यार तुमी आंगार कामीज घालून घुमट कांसाळे वाजून जागरण कोत्तेले न्ही तुमी ह्या मांडार आनी ह्या काणगिणीच्या रुखा मुखार. ओके तुमचें नाव सांग. म्हजें नांव नायरा लिविया फर्नांडीस. रावता खंय बेनावले आणि खंयच्या स्कुलान वता. फातिमा कॉन्वेंट हाय स्कूल. तर आयज तुमी कितें आहा करता ह्या तियात्रान. सिंगींग. आणि हेच्या पयलीं तियात्रान एक्टींग बी केला तुमी होय. कोणाचें. फादर मिलाग्रिस डायस. आणि आतां हो तुजो चवथो 5वो तियात्र कॉम्पिटिशनाचो. ओके आज सिंगींग करपाचें आहा तुमी. हय आणि कित्याचेर आहा सिंगींग. मुगे मामी डॅडी सोमताय आनी हांव रडटा तशें आणि कोण ट्रेनींग कोण दिता तुका सिंगींग. मामा. सद्दां इस्कॉल जावन सद्दां घेता प्रॅक्टीस. आवय. ओके ये एक लायन घेते. मामी ही डॅडी यो सांगूय तुमी आसात एक सुरई म्हाका सांग कित्याक दवरतात पोटाचे बुकेन सांदे म्हजे तुटात. ऑल द बेस्ट. थँक्यू अंकल. ओके तुमचें नाव सांगा. मुगे नांव वेलबी एंजल कार्दोजो. रावता तुमी. हांव पेडा बेनावली. आणि कितें करता शिकता कितें करता. हांव 8th स्टँडर्डा शिकता. हांव फातिमा कॉन्वेंट हायस्कूल मार्गांवां शिकता. केन्ना सावन तुमी सुरवात केली तियात्रान. हांव ल्हान आसतना 5 वर्सां आसतना.
तर आता मार्कुस सर तियात्रान कितले वर्सां मार्कुस सराच्याच केला दुसऱ्या ना दुसऱ्यांकले केले बट मार्कुस सराय तियात्रां कोलबाय हांवें पयलीं मार्कुस सराय तियात्रां सिंगींग केलेलें स्टार्ट मागीर एक्टींग स्टार्ट केलें कोलबाय आनी मागीर कोलबाय म्हाका बेस्ट एक्टर म्हणून फर्स्ट प्लेस मेळ्ळी. तर लास्ट टायम तुमकां फर्स्ट प्लेस हय. बेस्ट एक्टींग आनी तुमचे प्रायज विनर आसले. हय तर ह्या फावट कितें आहा तुजें एक्टींग आहा सिंगींग एक्टींग आनी सिंगींगा. सिंगींग आहा हय. दोनूय करता. हय आनी कितें कॅरेक्टर आहा हांव एक लायक म्हजें नांव एना आसोता आनी हांव अशें करून मुगे मायच भायर आसो वाडोता आनी मुगे एकलो फ्रेंड आसोता पिटू म्हणून. तुमकां कितें सांगता मार्कुस सर डायरेक्शन कितले शिकोवंक मेळटा मार्कुस सरान लायक आमकां चड शिकयलां कोलबायकूय आनी हे तियात्राकूय आनी चड आमकां इम्प्रूव केलें तेणें आनी बेस्ट डायरेक्शन दिलां. आनी सिंगिंगाक खंयची सॉंग आहा सिंगींग हांव कोरल म्हणटा कित्याचेर आहा गोंयची अस्मिताय सांबाळ. आनी तुमच्या घरांत कोण आहा तियात्रीस्ट वय कोण पिटे दे पेडा मागीर तूं ओके तेंचे चेडूं. तर ह्या तियात्रान जे कॉम्पिटिशन आसता कितें प्रेशरायज जाता कॉम्पिटिशन ना तेश को ना तुगे ओन येवपा जाय. ऑल सेट या ऑल द बेस्ट. थँक्यू. आमच्या घरा फाटल्यान आसलेल्या फुलांचे के तुका पिटू एक विचारू कोणी हो गे कोणे कितले रोग बोलल्यात ते ताच्या बागांनी पिटू मजायची भितर तुरू पडतलो न्ही हांवेंनी म्हजो बापायचो रूप पडिल्ल्याचो म्हाका उगडास जायना म्हाका बास दी तूं म्हाका केन्नाच सांगचो ना न्ही हांव लेगीत आशेलां म्हज्या मायच्या मोगाक. ओके तुमचें नांव सांगा. माझे नाव सबस्त्या रिचर्ड रिवेलो. आनी नांव सांगा. हांव गांवांत रायचो. ओके केन्ना सावन तुमी सुरवात केल्ली तियात्रान एक्चुली गेल्या वर्सा आमी बी ग्रुपान पार्टिसिपेट जाल्ले मार्कुस गोंसाल्वीसच्या तियात्रान आनी तेन्ना आमकां फर्स्ट प्रायज मेळ्ळो. तर आयज एक ग्रुपान येयला. हे पार्टी एक ग्रुपान. तर आतां प्रेशर प्रेशर म्हणल्यार आसता न्हू कित्याक हे पार्टी एक ग्रुपान म्हणटा मातशें सगळे बरे एक्टर आनी बरे कांतोरीस सो तेंच्या कडेन कम्पीट करपाक म्हणल्यार मातशें हें अशें न्हू. तुमचे कितें कॅरेक्टर कॅरेक्टर म्हणल्यार पार्टीन हांव कायतनाचो कॅरेक्टर करता आनी धाकटेशे बारीक एंट्री आसा पूण एक चौको म्हणटा. कित्याचेर आहा चौको चौको तो हेजेर आसा म्हणल्यार बँकान जे लूटमार चलता पळय तेंचेर आसा. तर ऑल सेट हय ऑल सेट. ऑल द बेस्ट. थँक्यू. परत मारपाक वेळ मेळचो ना. बातेस्ट मिना कोणाचे कितें जालें कोण कोणी मिना कोण काय ना शर्यतीत फुटला आनी शर्यतीत पेडा गेला मिगेल वय मिगेल तुळजात चेडण वय बास जाल्ला नाव impossível अशेंच शक्य ना. बातेस्ट सायबा पडेला सायबा तुमचो सायबूच न्ही देव. बातेस्ट रेखात धाडलोलो न्ही हांवें तुका. म्हजें नांव केसीएस फर्नांडीस आनी हांव लोयोला हाय स्कूल मारगांव थंय शिकता. ह्या तियात्रान म्हजो रोल एक भुरगो म्हजो बापूय मार्कुस सर आनी म्हणजे एक फ्रेंड आसा. कितें केन्ना सावन सुरवात केल्ली तियात्रान 2024 आशिल्ली. तुका लायक तियात्र हय लायक पळोवपाकूय वयता. हय वयता. फेवरेट एक्टर बी कोण ना आनी हें सांग सिंगींगूय करता तुमी तियात्रान. हय तियात्रा सिंगींग कितें कांत
कांताचेर हय. आनी कितें सांगपाक जाय तुका म्हणजे पॅशन तुका तियात्रान घरान कोण आहा तुमचे तें हय तियात्र म्हणा एक्टींग बरें जाता म्हळ्यार घरान कोण आहा तुमचे तियात्र ना कोण ना तूं येतोच फस्ट हय. प्रॅक्टीस करपाक ऑल सेट फॉर हय ऑल द बेस्ट थँक्यू म्हजें नांव कॅरल तावारीस आनी हांव केलोसिमचें. म्हणजे आयज तियात्रान कितें आहा तुमचे कॅरेक्टर हांव ह्या तियात्रान 2 कांतारां म्हणटा, एक कोरल आनी एक त्रियो. नेक्स्ट टायम तुमी तियात्रान नाचला फावटी ह्या फावटी कॉम्पिटिशन एक ग्रुपान वयल्यात हय. कितें सांगता कितें प्रेशर कितें तयारी कशी प्रेशर कांयच ना, सगळीं कॉलेबरेट बरे भाशेन करतात, प्रॅक्टिसीस बरे भाशेन केल्यात. आतां बी परफॉर्मन्स 100% दिवंक वावरतात. आनी मार्कस सराचे बारे कितें सांगता मार्कस सरा बेस्ट डायरेक्टर, तेगे स्क्रिप्ट सुद्दां बरे आसताय, सॉंग्स बरे आसताय, ओवरऑल बॅकग्रावंड सगळें बरें आसता. सो हांव फर्स्ट टायम एक्सपिरियन्स करता तेगे ग्रुपान. तियात्राचें नांव कितें आयचें जागरणाची रात. तुमी चड केल्या जागरण एसाय बरपाक हय जायतो तोकोस घेवन प्रॅक्टिसीस केल्यात. आतां आमी परफॉर्मन्स 100% दिवंक वावरतात. एक्टींग ना अबावट तुमचें एक्टींग हांव ह्या तियात्रांत एक्टिंगाक ना, 2 सॉंगाच म्हणपाक आसा. ऑल सेट येस, होपिंग फॉर द बेस्ट. ऑल द बेस्ट थँक्यू सर. शर्मा को बोलतो तू आजे किती नागेर शर्मा आणि कोण येता रे नागेर शर्मा सांगता तुका कसलो शर्मा रे तो कोण एकली येता अरे जाकू पुण्याक माता रातचा शर्मा चढ मग जाता आपल्याला मारतलो दादला मोर कथा शर्मा तू कोण मोर जाण्यात रे आगो मोर दिगो ओके फादर येवकार तुमकां आयज तुमचे तियात्रान कॉम्पिटिशनाक कितें आहा तुमचे आयज कशें कांता आयज हांव कॉमेडी सोलो कांतार म्हणटा आनी खेरीत भाशेन उगडास करता म्हज्या तितीवाचो सेल्वी कॉमेडियन सेल्वी. आनीक आयज कॉम्पिटिशनान कांताराचें नांव जावन आसा काजरा आनी मोरना. तर हे तियात्रान आनी तुमी सदांच मिसांनी जायते संदेश धाडटा तियात्रान कितें प्लॅटफॉर्म मेळटा तुमकां जशे भाशेन मिसाकूय आमी संदेश परगोट करता तियात्रांकूय एक संदी जी कोण दुखी आसतात कश्टवतात निराशी जाल्लीं आयिल्लीं आसतात 3 वरां तीं बसतात पूण जेन्ना तियात्र पळोवन तांकां संदेश मेळटा तिवूय खुशाल जावन येतात. तुमी जायते जायते कॉमेडीच सिंगींग तुमी आसता चडशे कितें तुमकां हेजेर सांगपाचें कॉमेडी म्हणल्यार आदींच जावन म्हाका लायक कॉमेडी कांतारां म्हणपाक कित्याक घरांत आमच्या म्हजो तितीव आसलो कॉमेडियन सेल्वी ताचे उद्देशी म्हाका दिसता हो गूण दुसऱ्यांक खुशाल करपाचो आमकांय म्हज्या भितर आसा असो. आनी आयचे जे तियात्र आहा कॉम्पिटिशन आसा कितें तुमी एज तियात्र 50 इयर्स बरोवन येता हय आयज हांव कॉमेडी कांतार सोलो कांतार म्हणटा आनी म्हाकाय खुशालकाय भोगता आयच्या दिसाक हें कॉम्पिटिशनांत कांतार म्हणपाक. आनी कितें मॅसेज तुमकां मॅसेज जायते तियात्र
कंपिटिशनाक फुडें सरल्यात आनी जायत्या जाणांनी बरें एक्टींग केल्लें आसा. आयच्याय दिसाची तयारी जाय ती केल्ली आसा, जावं कांतारा बाबतीन, जावं एक्टिंगा बाबतीन, जावं म्युजीक, जावं स्टेज सेटींग, सगल्यांक बरें आवडटा. सो फादर तुमी एक लोकांचो प्रश्न आसला, तुमी फादर जावच्या पयले बी एक्टींग करताले वो फादर जावन चालू केला तियात्र? पयलीं घरा लागीं करतालो, पूण तियात्रान न्हू बेश्टे आमचे केन्ना दोतोनीचे प्रोग्राम जाताले, इगोर्जेच्यो कार्यावळी जाताल्यो, इस्कॉलान कार्यावळी जाताल्यो, घरान केन्नाय प्रोग्राम जाताले आमचे, तेन्ना आमी भाग घेताले आनी तीच उर्बा उदीक वाडली. आनीक दिसलें म्युजिकल शोआनूय कांतार म्हणलां, मागीर तियात्रानूय कांतार म्हणलां, जायते भाग मेळ्ळे. भायल्या देसान वचपाकूय संदी मेळ्ळी. सो इट्स गॉड्स ब्लेसिंग, देवाची येवजण जायत हे कोंकणी भाशेचो मोग दुसऱ्यांक परगोट करपाक. ऑल द बेस्ट. थँक्यू सो मच. गॉड ब्लेस यू. देव बरें करूं. नाव सांगा. रेचल फेर्नांडीस, डिकलपाली. हांव सद्या कामां आहा, मुगे जालें शिकोन. आनी कितें एक्टिंगेक कितें तुमकां मोटिवेट जालें? कितें लायक फर्स्ट टायम हे पार्टी येयला आनी फर्स्ट टायम कॉम्पिटिशनाक तियात्र कोता आनी लायक डायरेक्टर एकदम बरो आहा, एकदम बरो कोन्न लायक अंडरस्टँड कोन्न घेता, समजून घेता. एक धाकटे उतर चड बरो कोन्न सांगता. लायक हांव हिंग सेकेंड हाफ आसा हांव आहा. कितें कॅरेक्टर कितें आहा तुमचें? हांव आना आसता, चाना व्हडले आसा ते धाकटे आसा ते हांव मागीर व्हडले जावन म्हणजे दुसरो कॅरेक्टर हांव येता. चॅलेंजींग रोल रडपा आहा, वय मातशें आहा. इजी ना पूण रडपा मातसो चॅलेंजींग आहा. आनी तुमच्या घरान बी कोण आहा? घरा म्हळ्यार कजन आहाय, मातशे पयसुल्ले कजन आहाय, तियात्रिस्ट आहाय. टायम हांव मातशें नर्वस आहा, फर्स्ट टायम चलतलें. हय, थँक्यू. दोन दीस आग्राची बोडी आणि शिटकावणी दिली सगळ्याक. म्हजें नांव कॅरल तावालीस आनी हांव केलोसीमचें. आयज तियात्रान कितें आहा तुमचें कॅरेक्टर? हांव ह्या तियात्रान 2 कांतारां म्हणटा, एक कोरल आनी एक त्रियो.
पेक्षा मग तुम्ही थिएटर नाचला फावटी ह्या फावटी कॉम्पिटिशन एक ग्रुपान येयल्यात हय कितें सांगता कितें प्रेशर कितें कळ्ळें प्रेशर कांयच ना सगळीं कॉलेबरेट बरे भाशेन करतात प्रॅक्टिसीस बरे भाशेन गेल्यात आतां बी परफॉर्मन्स 100% दिवंक वावरतात आनी मार्कस सराचे बारे कितें सांगता मार्कस सरा बेस्ट डायरेक्टर तेगे स्क्रिप्ट सुद्दां बरे आसताय सॉंग्स बरे आसताय ओवरऑल बॅकग्रावंड सगळें बरें आसता सो हांव फर्स्ट टायम एक्सपिरियन्स करता तेगे ग्रुपान थिएटराचें नांव कितें जायतें जागरणाची रात तुमी चड केल्या जागरण एसाय बरपाक हय जायतो तोकोस घेवन प्रॅक्टिसीस केल्यात आतां आमी परफॉर्मन्स 100% दिवंक वावरतात एक्टींग ना अबाउट तुमची एक्टींग हांव ह्या तियात्रांत एक्टिंगाक ना 2 सॉंगांच म्हणपाक आसा ऑल सेट येस होपिंग फॉर द बेस्ट ऑल द बेस्ट थँक्यू सर Ministrato cero maca cutolo transfer. Doleia sunt pulis moi cortosa un monta. Dolear posun par magir kai no comunta. Service सांभाळून तो शेच कोरचेच पोटा. तुमचें नांव सांग मुगे नांव रिजमा फेर्नांडीस आनी हांव वेळ्ळेचें आनी कितें शिकता तुमी कितें करता हांवें एक्चुली 12th गेलां आनी आतां तियात्रां नाचता हय आनी केन्ना सावन सुरवात केली थिएटरान 1 वर्स जालें नाचल्या स्टार्टींग क्रूज पिंटो घेतून गेलां मागीर मिनीन द बांदार डॉला मास्कारेन सगळे सेन्स तर आयज ह्या थिएटरान कितें कळपाक आयज हांव ह्या तियात्रां सोलो म्हणपाक हा कॉमेडीन एज अ पोदरा बायल आनी एक्टींग एक्टींग ना ना सोलो केन्ना केला एक्टींग हेच्या वय केलां कॉमेडी केलां कॉमेडीन एक्टर हय आनी सॉंगूय कॉमेडी आहा हय सॉंगूय कॉमेडी तुमचें कारण कोण आहा तियात्रीस ना हांव एकलें सद्या आनी दाडा केन्ना एंट्री मारता आपणा एज अ स्टेज मॅनेजरा भाशेन स्टेज मॅनेजर आसता तर तूं फर्स्ट तियात्रीस आसा तुमच्या घरान हय दाड्याच्या बरोबर आनी कशें सपोर्ट कसो आसता घरा दाडाक फूल सपोर्ट सगळ्यांलो आनी शिकयता कोण कांतार भितर तूं शिकता हय हांवूय शिकता आनी बरयता तूं कांतार शिकला स्टार्टींग करता केन्ना बरोवपाक ट्राय हय दुसऱ्या तियात्राक वयता तूं पळोवपाक बी हय हय तर ह्या तियात्रान तुजी एक लायन आल्मा दिवून मोदेराची बायल केली पोदेराची काजार केले मायन कितें फावो केलें जेजून दिसांनी रात उणे बाजून काबार केलो जीव हायन कोणूच मुरे येना दिराक उण्याक आतां नार गिराक आदी पडो लायन आमच्या उंड्याक वालोर कोवना होंचो लोवून फायदो मेवना भायले पोदेर जायन ऑल सेट हय ऑल द बेस्ट थँक्यू बाय
कित्याक लागून तुका पळोवन हांवूय रोटां काळजा म्हज्या दूख बघून म्हजी म्युजीक वाजोवन पांय पोसता रस्त्यार भीक मागोन म्युजीक वाजोवन वाजोवन तूं म्हजी बाबडी